नमस्कार गोमंतक टीव्हीचेर माय म्हाका येवकार हांव गौरीश प्रभामणकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करुया सविस्तर खबरां पयली नजर मारया हेडलायन्साचेर म्हादय विशींची वेगळी भुमिका आरजीच्याच आयली आंगलट सभाघराच्या अधिकाराचेरूय आक्षेप घेतिल्ल्यान सभापतीन विरेशाक काढलो भायर हर घर जल येवजण थारली फेल नळ आसात पूण उदक ना पिवपाच्या उदका खातीर गोंयकारांचे जावपाक लागल्या हाल कोणाकूच नाका जाल्यार केपे हाडात आयआयटी थळावो आमदार आल्तोन डिकोस्टाची विधानसभेत मागणी दर्यावेळेर चलपी बेकायदेशीर वॉटर स्पोर्ट उपक्रमांचेर करतलो खर कारवाय मंत्री रोहन खवटेचे विधानसभेत आश्वासन उच्च न्यायालयाचे निवृत्त न्यायाधीश व्ही के जाधवान बादे आसगाव पंचायतीक दिली भेट जमीन हातासपाच्या प्रकरणातल्या प्लॉटांची केली पळवणी आणि आता खबरो विस्तारात म्हादय विशींच्या वेगवेगळ्या धोरणाचो धपको रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो आमदार विरेश बोरकराक बसलो सत्ताधारी आमदार सुदीन ढवळीकर रोहन खवटे आणि सुभाष फळदेसाय हांच्या खर आक्षेपा उपरांत विरेश बोरकरान घेतिल्ल्या भूमिकेक लागून सभापती रमेश तवडकराक विरेशाक मार्शला वरवी सभाघराच्या भायर काढचो पडलो म्हादयचो विषय सर्वोच्च न्यायालयात असताना विधानसभा ह्या विषयाचेर चर्चा कशी कितें काय घेता असो प्रश्न विचारीत विरेश बोरकरान विधानसभेच्या अधिकारांक आव्हान दिल्ल्यान हो वाद झालो पळोवया सभाघरान नेमके कितें जालें ते रूल नंबर 105 सबसेक्शन 5 होवी एमएलएनी वाचचे म्हाका खबर ना की तांकां खबर आसा काय ना ते बट तेंच्यांनी वाचचें की हो रूल आसा आनी हो जो सबजुडीस खंयचोय सबजुडीस मॅटर आसा तो रेजोल्युशन पासून घेवपाक मेळना सो हेका लागून सुप्रीम कोर्टाची पयलू म्हणजे हांव माफी मागतां तो चुकला वेगळे तरेन ते पयलीं झिरो अवर जातकीर ताणें जर मांडिल्लें जाल्यार आमचो प्रश्नूच नाशिल्लो म्हाजें कितें आसा तें पॉयंट ऑफ ऑर्डर डेमोक्रेसीचो एक पिलर जशें आमी आसा तसो एक पिलर ज्युडिशरी आसा बरोबर ज्युडिशरी आपलें काम करता आमी आमचें काम करता आज म्हादयचेर मुख्यमंत्र्यान डिस्कशन मागयलां हे डिस्कशन समज कोण एपोलॉजी करून रिलेट करता ताणें अवश्य करचें न्हय ताणें बसचें परत परत स्पीकर हातून राजकारण कित्याक हातून परत परत राजकारण कित्याक आमी जेन्ना हांगा बसल्या उलोवपाक डिस्कशन हे राजकारण कित्याक परत परत येवपाक जाय फक्त हांव लेटर रीड करतां हितून कोणाची हानी आसा हांव लेटर रीड करतां सरकाराक कितें त्रास जाता तुजो विषय कितें आसा दवर तुका जर रूल खबर नासत आनी तुका भंय दिसता आसत तूं चल आमी डिस्कस करता हांव वचपाक येवकूच ना हांव वचपाक येवकूच ना आरे म्हाका हे लेटर रीड करपाक लायट आसा प्लीज अलाव रीड दीस लेटर ताणें 107 वाचचें रेजिंग डिस्कशन ऑन मॅटर्स बिफोर ट्रिब्युनल अदर स्टेट्युटरी ऑथॉरिटी सुद्धा असली तुझ्या डिस्कशनात तू अलाव करू शकता हे दिला हातून समज 107 सुद्धा दिला एस प्रोविजन आम्ही आज डिस्कशनाक मूव्ह केला परत परत तू राजकारण कितें काढता रे उलय बरे कितें जाय डियर प्राइम मिनिस्टर योर डिस्कशन स्पीकर अवेयर ऑफ द स्पीकर डिस्कशन डिस्प्यूट लेटर विरेश बोरकर बसून घे बट यू विल एडमिट दॅट गोवा हॅज राईट टू सर्वाइव्ह अँड सर्वाइव्ह विथ अश्योर्ड लॉ विरेश बोरकर प्रवीण शेठ कंटिन्यू कर
चढ़ांचो इफेक्ट जो तो मतदार संघा जो ये सगळ्यांना खबर आसा। अधिवेशनाच्या निमण्या दिसा म्हादय विशीची चर्चा गाजली ती सदाभशेन विजय सरदेसायच्या उलोवपावेल्यान। आपल्या अर्धवराच्या भाषणात विजयान सरकाराचेर बरेच उतरांचे फार पेटयले। डीपीआर रद्द करिना जाल्यार गोंय सरकाराचे फुडले पाऊल कितें आसतले हे मुखेलमंत्र्यान सभाघरांत स्पश्ट करपाक जाय अशी मागणी विजयान ह्या वेळार केली। मुखेलमंत्र्यान जर कर्नाटकांत वचून आपूण म्हादय वळोवपाक दिवचो ना अशें ठाम मत मांडले जाल्यार आपूण कसलेच खोके घेयनासतना भाजपान येवपाक तयार आसा अशें आव्हान विजयान केलें। Thing, what they will do to cancel the DPR. Speaker sir, what DPR cancel jawpa jay? Wo cancel jayna jalyar ami kide kartale? Na jalyar amche manan kide aha? Te kon ulena? Sagle mhanta madhe amche avoit re. Taka avoi parat odli ti. Te sagle jana ami. Pun nave kide aha tum? Nave jay tumche kar jan? How far you all are willing to go? Is the chief minister of Goa ready to canvas for BJP in Karnataka and say I will not allow diversion of Madhai? Is he ready? I will join your party for nothing. No khoka, no nothing. Chief Minister dar vata Karnataka ani campaign karta BJP khatir an sangta ki ami Madhai cha diversion allow karchat na mun. Aav fukat eta tuka khokya bike kay na 50 khoke all okay nothing. Fukat kay na ka. Asa jata kam kamdar kaso. गोंयची लिगल टीम जेन्ना म्हणटा की म्हादयचें डायवर्जन 2007-12 मदीं जाल्लें म्हणून यू आर विकनिंग अवर केस द कोर्ट्स आर गोइंग टू से वाय यू वी गॉट अप सो लेट इतले वर्सांनी उठले कशें तुमी 15 वर्सां कितें करताले न्हिदताले काय म्हणून सो आमी तूं तूं मेय मेय करून आमची केस वीक करूंक जायना। आमचो एजी म्हणटा की म्हादय डायवर्ट जावं ना कळसा डायवर्ट जाल्या आनी बंडुरा डायवर्ट जाल्या म्हळ्यार कितें पेशंट बरो आहा आत गेलो आनी पांय गेलो पूण बरो आहा पेशंट मरूं ना तें हांवूय एग्री जाता पेशंट मरूंक ना पेशंट आसा पूण हात कापला पांय कापला। स्पिकर सर दीस डिफेन्स इज दीस द डिफेन्स ऑफ अवर टॉप लिगल ऑफिसर। जेन्ना मुखेलमंत्र्यान क्लियर कट एक स्टेटमेंट करपाची गरज आहा आनी वन पॉयंट डिमांड आमचो आसूंक जाय की डीपीआर विड्रॉ करूंक जाय टायम बाउंड 15 दिसांनी डीपीआर विड्रॉ जाता काय ना जायना जाल्यार कितें हें आमचें रेजोल्युशनान आज येवपाक जाय। म्हादयचो प्रश्न मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत सोडयतले हाची खात्री दीत नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणेन म्हादय बाबत आपूण मुखेलमंत्र्याच्या फाटल्यान ठाम उबो आसा अशें म्हटलें। फाटले कांय दिसा सावन म्हादय बाबतींत विश्वजीत राणे कांयच उलयनासतना उग्गी आशिल्ले देखून मुखेलमंत्र्याक म्हादय वयल्यान सरकारा मदीं एकलो करून उडयला अशी टिका विश्वजीत राणेचेर सुरू आशिल्ली। हाका अधिवेशनांत जाप दितना राणेन काँग्रेसीचेर टिका केली। कर्नाटकांत काँग्रेसीची भुमिका एक आनी गोंयांत दुसरी कशी असो प्रश्न विचारीत विश्वजीतान काँग्रेसीक ह्या वेळार टार्गेट केले। आमचो सिद्धरामय्या जो आहा काँग्रेस पार्टीचो लिडर हेणीच उल्लेख केल्लो आसा आनी तेजेर हांव चर्चा करिना फक्त वाचता हे CWT परमिशन टू कर्नाटक गव्हर्मेंट DPR ऑन म्हादय इज अ पॉलिटिकल मूव बाय BJP गव्हर्मेंट ड्यू टू द अपकमिंग इलेक्शन्स दे डोंट वॉन्ट द प्रोजेक्ट टू हॅपन। काँग्रेस वील कंप्लीट द म्हादय प्रोजेक्ट इन 2 years पेंडिंग मोर दॅन 4,000 crores दीस इज द स्टेटमेंट डेट ही हॅज जस्ट मेड। हेजो अर्थ आनी काडपाची गरज ना आयज हेजो अर्थ कितें आहा आनी कशें हें समजून घेवपाचें हे प्रत्येक मनशाक आनी प्रत्येक गोंयकाराक खबर आहा। आनी आयज आवाज उठोवपाक जाय जाल्यार आमी 70च्यान आमी 4-5 कितें 10,000 लोक हाडून आमी आमचो मुद्दो आमी मांडूंक शकता पूण आमी लोकांक बेश्टे अस्वस्थ करिना लोकांक आमचेर विश्वास आहा म्हणून साखळीचो लोक बी वचूंक ना 70चो लोक बी वचूंक ना कारण लोकांक मुख्यमंत्रीचेर विश्वास आहा। हांवें एकूच सांगलेलें आसा आमच्या लोकांक हांव जे मंत्रीमंडळान आसा ते मुख्यमंत्री जे नेतृत्व करता त्या सरकारा बरोबर आमकां रावपाचे ठामपणे गरज आहा। जेन्ना प्रसंग येता तेन्ना आमी मुख्यमंत्री बरोबर रावंक जाय सरकार बरोबर रावंक जाय कारण न्याय हे गावतलेच। मुख्यमंत्रीचे सदां फकाणां उडोवपाची हे विरोधी पक्षाचे आयज सवय जावन जाल्ली आसा। आमकां खंय तरी सिरियसनस जर घेवंक जाय तर म्हादयचेर जर सिरियसनस घेवंक जाय पयलीं हांव विरोधी पक्षाक बेश्टे सांगूंक दवरतां की सरकार तुमचो ना दिल्ली सरकार आमचो दिल्ली आहा आमकां कितें सांगलें गेलें तें आमकां खबर आहा। तुमचो सरकार जावचो ना 2024 बी 24 मोदी सरकार परत येतलो आनी तोच आमकां न्याय दितलो। आमच्या सरकारान आमच्या गोंयचे आमी जे कितें मुख्यमंत्रीन पावलां घेतल्या हांव सदां ऑब्जर्व करीत आसा हांव चडसो उलयना
गेले चार दीस प्रेस विचारता म्हादय तुमची एरियांतल्यान व्हांवता तुमी कित्याक शब्द कांय शब्द काडिना. आरे जेन्ना म्हाका म्हाज्या नेतृत्वाचेर विश्वास आसा, जेन्ना म्हाका मुख्यमंत्रीचेर विश्वास आसा, जेन्ना हांव त्या मिटींगेक डेलिगेशनान गेला आनी म्हाका खबर आसा की म्हादयचे ऑथॉरिटीचे मुख्यमंत्रीचे प्रस्ताव मांडला ते निश्चीत जातले, कारण केंद्र सरकार बी आमचो बी बीजेपीचो राज्य आहा, आमचो सरकार आहा, आमचेर कित्याक कोण अन्याय करतलो. आनी म्हणूनच हे जे तुमी येता आनी तुमी साखळी मिटींग घेता, हांव आयज सांगता मुख्यमंत्री की हांव मुख्यमंत्री बरोबर ठामपणे आसतलो आनी म्हाका पळोवंक जाय की कितले लोक तसले मिटींगेक वयता. आतां आमी थेट वळया विधानसभेतल्या शिंयाळी अधिवेशना कडेन. नासलो हांव आमदार, नासलो कांयच नासलो, तेन्नाय म्हादयीच्या बरोबर आसलो, म्हादयी खातीर लडपाक आसलो. आज मुख्यमंत्री आसा जाल्यारूय म्हादयी खातीर लडपाक आसा आनी हाज्याय फुडें आसतलो. हे हांव रिपीट करता. स्पीकर सर, हांव फक्त थोड्यो गजाली पयलीं सांगता, कारण ना जाल्यार लोक वेगळी मॅसेज घेवन वयतलो. एकटो उठोन जो हांगा येवन नाचोंक लागलो, कित्याक नाचला तो थोड्या जाणांक कळोंक ना आनी तेजोच फोटो छापून हाडलो. तो कितें सांगतालो आमकां हावजांतल्यांकूच खबर आहा, भायल्यांक खबर ना. म्हादयीचेर डिस्कशनूच घेवं नाका म्हणलो. सुप्रीम कोर्टांत मॅटर आसा त्या खातीर तुमी डिस्कशन घेवं नाका. आरे हें कितें नाका जाल्लें? ताका म्हाका दिसता एडवोकेट कार्लूस हांणी एक्सप्लेनूय केलें, बाकीच्यांनी म्हणजे आमचो बाब रोहन हांणी उठूनय सांगलें, आमी सांगपाचोय प्रयत्न केलो, स्पीकर सर तुमीय सांगलें. बट अशें फाल्यां पिक्चर क्रिएट करतले की म्हादयी खातीर म्हाका भायर काडलो म्हणून. म्हाका तें म्हटलेलें ताका, कारण आज थोड्या जाणांनी पयले पेजीर छापून सुद्दां जालें. फाल्यां चुकून पयले पेजीर परत म्हादयी खातीर म्हाका हावजाच्या भायर काडलो, सरकारान भायर काडलो हें म्हणपाक नाका. जो मनीस सुप्रीम कोर्टाचो भंय दाखोवन तुमी डिस्कशन करूं नाकात हें सांगतालो, आनी आमी ताका परत परत सांगताले की तूं तें तशें म्हणू नाका आनी तसो विशय ना, तूं उलय, तुका जें मांडपाचें आसा तितकें मांड, हें ताका परत परत रिपीट करताले. पण तरी सुद्दां तो धांवत धांवत स्पीकर सर वेलात आयलो आनी ताका म्हणजे तुमच्या सगळ्या जे हे आशिल्ले तांच्यांनी भायर व्हरून पावयलो. स्पीकर सर, दुसरी गजाल, बाब मायकल बऱ्याच जाणांनी उलयता आसतना हांव मुद्दामून म्हणजे थोड्या जाणांनी आपले उलयता आसतना सगळ्या प्रत्येक जाणांनी आपल्या म्हणजे म्हादयी बाबतींतल्या नॉलेजीन प्रत्येक फावटी भर घातल्या, मुद्दामून म्हणजे ऍड करीत गेल्या आनी खंय चुकलाय तें मागीर सांगता हांव थोडेशे. स्पीकर सर, जवळपास आमी 22 जानेवारी 2018 लॅजिस्लेटरा खातीर म्हादयीचेर एक प्रेजेंटेशन घेतलेलें PAC हॉलांत. स्पीकर सर, तें जर प्रेजेंटेशन आयकलेलें जाल्यार म्हाका दिसता खरेंच बरें जावपाचें. खूब जाणांक म्हादयी कितें ही कळपाची, पत्रकार आनी थोडे लॅजिस्लेटर प्रेजेंटूय आशिल्ले, हांव डिटेलान वचना. स्पीकर सर, ताज्या उपरांत आमी जवळपास 28 जानेवारी 2018 आमी म्हादयीच्या पर्टिक्युलरली कणकुंबी हांगासर म्हणजे विजीट केल्ली आनी तेन्नाचे स्पीकर सर फोटोग्राफ म्हणजे कशा पद्दतीन कणकुंबीच्यान 3 किलोमिटर तांच्यांनी जो कळसा नाला तयार केला. मायकलान सांगले त्या प्रमाणे 6 जाण थंयसर आमदार तेन्नाचे आमदार पावले आनी तेज्या वेळार तेंच्यांनी पळयलें की एग्जॅक्टली कशा पद्दतीन हें सगळें जालां. स्पीकर सर, हांव सगळ्या तारखांनी वयचो ना, तरी सुद्दां म्हणजे बाब विजय सरदेसाय हांच्यांनी उलयता आसतना की तेंच्यांनी मुद्दामून जेन्ना 14 ऑगस्ट 2018 तेंच्यांनी ट्विटूय केलो आनी ट्वीट करता आसतना सांगलें इट इज अ विक्ट्री फॉर द पीपल ऑफ गोवा, अवर स्टँड हॅज बीन विंडिक्टेड एन्ड वी हॅव क्वॉलिटिवली एन्ड क्वांटिटिवली वॉन, अवर पार्टी एन्ड अवर मिनिस्टर हॅज बीन ऑन अ फोर फ्रंट ऑफ द स्ट्रगल एन्ड ऑन द टॉप ऑफ द थिंग्स द राईट फ्रॉम द बिगिनिंग and our legal team has been able to convince the tribunal of a reasonable prayers. I have been personally been monitoring and proceeding and we have been demonstrated our commitment to the in the interest of the goikar. He sagle ani tanchani mje tribunal an dillo award, no doubt tani matle how asilo resolution, but tanchani poton dile kire munun खंयच्याच पद्दतीन आमकां आनीक सुप्रीम कोर्टांत ह्या अवॉर्डाची चॅलेंज करपाची गरज ना म्हणून. स्पीकर सर, आतां म्हाका उलोवनी.
स्पीकर सर, हांव परत एकदां सांगता, स्पीकर सर, हांव परत, हांवें तूं उलयतना कांय डिस्टर्ब करूं ना, हांवें थंडपणे आयकलां. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांवें पावून वर आयकलां. स्पीकर सर, परत सांगता हांव, विजय बाब, हांवें अर्दे वर आयकलां. विजय बाब, एक मिनट. स्पीकर सर, हे पळय तुज्या आयक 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 आयक. स्पीकर सर, विजय बाब, बाकी दिसा तुवें नोट डावन करचें कितें आसा तें, आनी मागीर तूं उलयता. मुख्यमंत्र्याक उलोवं दी. तुजोच मंत्री स्पेशली तेणी परत प्रेस घेवन सांगलें. स्पीकर सर, हांवें ताका मात्तूय डिस्टर्ब करूंक ना. हांव फोट मारिना आनी म्हाका फोट मारपाची म्हादयच्या बाबतीत गरज ना. स्पीकर सर, खंय चुकला जाल्यार चुकला म्हणपाची म्हाजी तयारी. नोट डावन कर, मागीर विचार. स्पीकर सर, चुकलाय जाल्यार चुकला म्हणपाची म्हाजी तयारी आसा. हे बाबतीत फोट मारून हांव खंयच वचूं शकना. कंटिन्यू कर. स्पीकर सर, त्या खातीर म्हणजे म्हाका दिसता हांवें फक्त इतक्याच खातीर म्हटलें, बाब राजेंद्र केरकाराक जो आतां आफयलो पळय न्हू, तेन्ना आमी हांगाच आफयल्लो. हांगा आयकलेलें जाल्यार आनी थंय आयकूंक वचपाची गरज नासली म्हणून बऱ्याच जाणांक, आनी तेज्या वेळार थोड्या जाणांचे कॉन्फ्लिक्टूय जाल्ले. मदींत एनजीटीनूय कोणी एपियर केल्ले आनी त्या वेळारूय बी म्हणजे तो विशय जो आहा एनजीटीन ना वयचे न्ही, सुप्रीम कोर्टांत वचूंक नासले, ह्योय गजाली स्पीकर सर तेज्या वेळार जाल्ल्यो. स्पीकर सर, हें सगळें सांगता आसतना हांव मुद्दामून हें तुमकां हांवें फक्त पेपर इतक्याच खातीर दाखयलें की हो सगळो विशय कंटिन्युअसली आमी मांडीत आसा. स्पीकर सर, मार्च 2019 हांव मुख्यमंत्री पदाची हांवें पदभार सांबाळ्ळो आनी मार्च 2019 उपरांत आमी जुलय 2019 म्हादयी ट्रिब्युनलान दिल्लो अवॉर्ड सुप्रीम कोर्टांत चॅलेंज केलो. आमच्या पयलीं हो अवॉर्ड कर्नाटकानूय चॅलेंज केल्लो, महाराष्ट्रानूय चॅलेंज केल्लो आनी आज आमी जी सुप्रीम कोर्टांत आमची बाजू स्ट्रॉंगली जर मांडूंक शकता आसत जाल्यार तो अवॉर्ड चॅलेंज केल्ल्या कारणान. जर आमी करूंक नाशिल्लो आशिल्लो जाल्यार रिजिनलान सांगला तशें लढाय आमी तेन्नाच हरलेले. म्हणून म्हजें म्हणणें आहा की आमी आज सुप्रीम कोर्टांत आमचो स्टँड जो आसा हो खूब बऱ्या पद्दतीन मांडपाक शकता. तेणी 2-3 गजाली मुद्दा म्हूण विचारल्यो, त्यो हांव फक्त हांव फाटल्या टॅन्युअरान वचना. हांव मागीर थोडीशी युरीन उलयल्या त्या 2-3 गजालींचेर फक्त लक्ष दिता. तो राजकारण ना, राजकारण ना म्हणून तेणी 2-3 पत्र भितर दवरले. हांवूय दिता पत्र, ऑन द टेबल ऑफ द हावस दवरता, तें पळोवचें तुवें तेज्या उपरांत. स्पीकर सर, सलायनिटीचो विशय जो आसा कंटिन्युअसली जलशक्ती मंत्रालया कडेन आमी मांडलो. एकदां न्ही दोन फावटी सलायनिटी जो आसा, वीच इज अ थीन आमी म्हणटा जें उदक खारट जाता, म्हादयेचें उदक हें सर्टन लेवला पर्यंतच, म्हणजे फॉर एग्जाम्पल जर सांगपाचें जालें आसत जाल्यार तें केन्ना उजगांवच्या पुला फुडें तें खारें उदक जायना आनी ताकाच लागून थंयसर ज्यो खुबे तिसरे जे थंयसर मेळटा त्यो त्या भागांत मेळटा, तेज्या म्हणजे अप टू द खाजन पर्यंत आमच्या मेळटा, तेज्या फुडें मेळना. हें हांवें उदाहरण म्हणून सांगलें, ताज्या सकयल मेळना एक एकदां, कारण तें साया उदकाकूच मेळटा. आमी सलायनिटी टेस्ट इतक्याच खातीर मांडलें, जर म्हादयेचो फ्लो गांजेच्यान येवपी उदकाचो जर फ्लो फाल्यां सकाळीं कमी जालो जाल्यार हेजी सलायनिटी वाडत वाडत स्पीकर सर वयर वयतली. आनी आमी ज्या हांवें उदाहरण म्हणजे आमी स कडल्यान उदक लिफ्ट करता, हांवें एकीच कडलें सांगलां. आमी ज्या गांजेच्या आतां जो आमी बंदारो घातला थंय पर्यंत जर पावत जाल्यार इन फ्युचर भंय आसा की फुडलेंय उदक खारें जात काय कितें. ही सलायनिटी जी आसा ही आमी ह्या पिरियडांत आमी करून घेतली आनी तेजोय रिपोर्ट वो सुप्रीम कोर्टात सबमीट केला स्पीकर सर. आनी परत म्हणजे ट्रिब्युनला कडेन हेजो रिपोर्ट जो आसा होय ट्रिब्युनला कडेन आमी परत आतां फॉर्म जाल्या उपरांत दिला. स्पीकर सर, आमी सुप्रीम कोर्टांतल्यान हाजी जी कमिटी आशिल्ली की इन्स्पेक्शन करपाक जाय एट प्रेजेंट, म्हणजे तांच्यांनी काम कितें केलां कर्नाटकान, म्हणजे कळसा नालाचेर कितें केलां, हालतारचेर कितें केलां, बंडुराचेर कितें केलां, हाजी इन्स्पेक्शन कमिटी सुप्रीम कोर्टा कडल्यान अप्रूव करून घेतली. आनी हाजे 3 मेंबर महाराष्ट्र म्हणजे SC इंजिनियर ऑफ कर्नाटका, महाराष्ट्रा आनी गोवा, हाजी तिनूय खंयसरूच हाजो 3 जाणांचो रिपोर्ट हो एकत्र जायना जालो, सो डॅट
विधानसभेत सध्या महादेवविषयी मुख्यमंत्री उलयता ह्याचे अपडेट आम्ही तुमका गोमंतक टीव्हीचेर दीत रावतले. आता सध्या वळूया गोमंतक टुडेच्या ह्या फुडल्या खबरांकडे. तुमका याद आसतली स महिन्या पयलीच हर घर जल म्हटल्यार दरेका घरा मेरेन पिवपाचें उदक पावपी पयलें राज्य म्हणून गोंय सरकारान प्रधानमंत्र्या कडल्यान आपली फाट थापटून घेतिल्ली. प्रधानमंत्र्यान लेगीत हाचेर विश्वास दवरून सरकाराची तुस्त केली, पूण त्या उपरांत स म्हयन्यांनी जाल्ल्या अधिवेशनांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान हर घर येवजणेची वास्तुस्थिती मांडली, ताचे वयल्यान गोंयकारांची उदकाची तान आजून भागना हे थंय सिद्ध जाले. आज गोवा देश का पहला राज्य बना है जिसे हर घर जल सर्टिफाई किया गया है. मैं गोवा की जनता को, प्रमोद जी और उनकी पूरी टीम को, गोवा की सरकार को, स्थानीय स्वराज की संस्थाओं को, हर किसी को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं. दरेका घरा मेरेन पिवपाचें उदक पावोवपी गोंय हें पयलें राज्य आशिल्ल्याचें म्हणीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन गोंयची फाट थापटिल्ली, पूण वस्तुस्थिती मात वेगळीच आसा. गोंयांतल्या कितल्याशाच घरां मेरेन आयजूय पिवपाचें उदक पाविल्लें ना. कांय जाणांच्या नळांक जाल्यार चार चार दीस उदकूच येना. जांकां उदक येता तांकां व्हडलीं व्हडलीं बिलां फारीक करचीं पडटात असो विरोधकांचो आरोप आसा. वेचणुके आदी सरकारान 16,000 लिटर उदक फुकट दिवपाची घोषणा केली, ताचें कितें जालें असो प्रश्न विचारीत विरोधकांनी सरकाराचेर अधिवेशनांत फोग काडलो. 16,000 फ्री वॉटराचे खबरो उलयतात, ती कितें जाता, मेळटा कोणाक, काय बिलां येतात हांगाची थंय एड जावन. विरोधकांच्या ह्या आरोपांक जाप दितना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक शेळो घाम फुटलो. जांचे कडेन नळ आसा तांकां एका वरा खातीर तरी उदक येता असो दावो करीत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान वेळ मारून व्हरपाचो यत्न केलो. देखून मुख्यमंत्र्यांच्या ह्या स्पश्टीकरणाक लागून गोंयान हर घर जल येवजण अजून तरी अपयशी थारल्या हे सिद्ध जाता. स्पीकर सर, हर घर नळ से जल ज्या जाग्यार नळ आहा पळय न्हू, आम्ही 24 वरां म्हणना बट 1 वर तरी उदीक थंय वयता. आम्ही प्राउडली सांगू शकता प्रत्येक आ ताका कदाचित रेगुलर थोडेशे उदकाची शॉर्टेज बाकीचे लिकेजेस खातीर बी प्रॉब्लेम आसतलो. गोंयच्या कितल्याशाच वाठारांतल्या लोकांक फेब्रुवारी सावनूच पिवपाच्या उदका खातीर टँकर आपोवचे पडटात ही वस्तुस्थिती आसा. आणि मुख्यमंत्री म्हणता 1 वर तरी उदक येता न्ही. पहिले आपले उदीक काय तुमकां बरोबर सांगूंक शकना न्हू, तुमी काय आमकां उदकाकच तुमी आमकां सतायतात कितें. जाल्यार आमकां उदकूच ना आणि असले जाल्यार 5 बसू उदक आसता. आधा 12 दिस जाले न चालू कर, पाणी ना पाणी ना पाणी ना पाणी ना पाणी ना पाणी ना पाणी ना. खरेपणी 3,500 परस चड पावस पडपी गोंयान सरकार उदकाच्या व्यवस्थापना विशीं गंभीर ना हे म्हादयचो प्रश्न आनी तियाळेच्या उदकाच्या प्रश्नावेल्यान दिसून येता. मार्च ते मे म्हयन्या मेरेन पेडणे सावन काणकोण मेरेन निर्माण जावपी उदकाचो उणाव हे ताचेच उदाहरण जावन आसा. देखून प्रधानमंत्र्या कडल्यान हर घर जल येवजणे खातीर आपली फाट थापटून घेवप म्हळ्यार लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपाचोच प्रकार आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर सुशांत गावस. आयआयटीचो विषय इतलो गाजता कोणाकूच आयआयटी नाका जाल्यार केपें मतदारसंघात आशिल्ल्या बेतूल किटला ह्या वाठारांत 8,64,000 जमनीचेर आयआयटी प्रकल्प हाडचो अशी मागणी केपेंचो आमदार एल्टन डिकोस्टान विधानसभेत केल्या. त्या जाग्याचेर झाडां कापपाची गरज ना अशें ताणें ह्या वेळार म्हटला. मुगे म्हणणींतल्यान दोन वस्तू आमच्या केपेंच्या मतदारसंघांत म्हाका दिसता, हांव एक काल हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर सांगला आय वॉन्ट टू मेक इट व्हेरी क्लियर सांगला आमकां एक फाटली जॉब जाले इवन जॉब जावन ऑर्डर मेळो ती मेडिकल जावपा ती ऑर्डर हाडान दवरल्या आनी चीफ मिनिस्टराक कानांक आयला. स्पीक विचार ना ना हांव सांगता समज तरी ही 8 लाख ना हॅव अंडरस्टूड डेट दीस 8 लाख स्क्वेअर मिटर ऑफ लँड इज यू ऑल वॉन्ट टू ट्रान्सफर एंड पूट गिव इट टू सम अदर डिपार्टमेंट. म्हाका दिसता हे जे 8 लाख आनी 4 लाख 12 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा केपेंच्या मतदारसंघांक स्पेसिफीक विचार तुमचो जाल्यार हे जमनीचे कितें केलां आनी म्हाका आन्सर जाय फ्रॉम द हॉनरेबल मिनिस्टर वॉट इज युअर हॅव सम इंटेन्शन टू डेव्हलप गिव इट टू सम अदर डिपार्टमेंट वॉट इट इज because this is the only land which can create employment to our constituency. पण हांव एकूच सांगपाक सोदतां तुका कितें जाय तिंगा तें सांग, मागीर हांव तुका उत्तर दिता. हांव तशें करपाक ट्राय करतां. तुका कितें जाय सरकार जायनाका ते सुवाते आयक आयक लेट आय ऑन माय लेग्स न्हू मातशें बस मरे मातशें बस
तिंगा येदे व्हडले सुवात आसा हांव जाणा. डिफेन्स एक्सपो येदे व्हडले तिंगा हें जाल्लें म्हाका खबर आसा, सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा. तिंगा कितें तरी बरें येवपाक जाय, हें सरकाराची प्रयत्न चालू आसा. आतां तुका कितें जाय तें तूं म्हाका सांग, तुजें सजेशन हांव घेतां आनी आमचो सरकार ट्राय करतलें फुडारांत तेंच करपा तूं सांगता तें. बिकॉज वी ऑलवेज टेक द ओपिनियन ऑफ द लोकल एम एल ए, वी गीव रिस्पेक्ट टू द लोकल इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटीव. सो तूं सांग तुका कितें जाय. आय आय टी इतलो बोवाळ जाता, आय आय टी हाडया मरे सायब. दर्यादेगावयले बेकायदेशीर उपक्रम बंद करपाक लायता पर्यटन मंत्री रोहन खावटेन आश्वासन दिला. पर्यटन खात्यान खंयच्याच बेकायदेशीर उपक्रमाक मान्यताय दिवंक ना. पर्यटन खात्याची परवानगी मेळ्ळे बगर कॅप्टन ऑफ पोर्टान कोणाक परवाने दिवचे न्हय अशेंय रोहनाचे म्हणणे आसा. केरळच्यान आयिल्ली एक बोट गोंयच्या दर्यान येवन बुडली, ह्या विशीं वास्कोचे आमदार दाजी साळकरान विधानसभेत प्रश्न विचारिल्लो. ताच्या प्रश्नाक पर्यटन मंत्र्यान जाप दिली. बायणा बीच स्कुलाचे सर, थंय टुरिजम जी एक्टिविटी चालू आसा वॉटर स्पोर्ट्साची, हय सो ही आन्सर. सो ती ती सर आज खंय तरी एकदम इल्लिगली चल्ल्या खुबश्यो. पयर एक बोट बुडपाची बुडपाची उरली, एक बोट बुडली, एक बोट पॅसेंजरांक ओवरलोड घेवन वताली, ती ओवरलोड बोट ड्रिफ्ट जाली, तांचे मोटर बंद जाले आनी ती खंय तरी सी आय एस एफान ओडून धक्या काडची पडली. तातूंत भितर स धाकटी भुरगीं आशिल्लीं. सर म्हाका इतलेच विचारान दिसता की आमी खंयचो एक ट्रॅजेडी जावपाक रावतात काय कितें. ह्यो दोन कंप्लेनी आसा, हांव मंत्र्याच्या मंत्र्या कडेन दिता. दोन कंप्लेनी ज्यो आसा मंत्र्यान म्हाका मातशें ताजेर एक आश्वासन दिवचें. सर मंत्री हांगाच आसा, इन ब्रीफ दिवचे. मुख्यमंत्री ऑलरेडी मांडला की हाज्या फुडें टुरिजम एक्टिविटीजाक टुरिजम एनओसी मेळ्ळ्या शिवाय सीओपीन कांयच परमिशन दिवचें न्हय म्हणून. बेकायदेशीरपणान जमीन हडप प्रकरणातली सगळी कागदपत्रां सोमारा आयोगाच्या मुखार सादर करात असो आदेश चौकशी आयोगाचे मुखेली व्ही के जाधवान एसआयटीक दिल्ले. ह्या फाटभुंयेर बिरेस्तारा चौकशी आयोगाचे मुखेले व्ही के जाधवा वांगडा कांय एसआयटीच्या अधिकाऱ्यांनी आसगांवची वचून जमिनीची पळोवणी केली. तशेंच जमीन हडप करपाच्या सगळ्या प्रकरणाचेर पुराव्यासयत दस्तावेज सादर करपाकूय सांगले. हे आशिल्ले गोमंतक टुडे बुलेटीन. आतां रोखडेच पळोवया आवाज गोंयचो. हे बुलेटीन मेळ्ळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.